नमस्कार. गोमंतक टीव्हीचेर तुमकां सगळ्यांक माय मोगाचो येवकार. हांव सुमिता कुंकळकार. आयच्या गोमंतक टुडे ह्या बुलेटिनाक सुरवात करता. सविस्तर खबरां बरी पळयात आयच्यो हेडलायन्स. कोमनिदाद कायद्यात जातलो बदल वेगळ्या कारणां खातीर करपाक येवचे ना. कोमनिदाद जमनीचो वापर सरकारी कर्मचाऱ्यांचे पेन्शना विशीं मंत्रिमंडळ बसकेंत म्हत्वाचो निर्णय. गोंय सरकारान लागू केली युनिफायड पेन्शन येवजण. सरकारी कर्मचाऱ्यांक निवृत्ती उपरांत दर म्हयन्याक 10,000 रुपया वा पगाराचे 50% मेळटले पेन्शन. सांतिस्तेव अपघाता उपरांत गायब जाल्ल्या बासुदेव भंडारीचो परतून सोद सुरू. पोरणे गोंय पुलीस आनी नौदळाचे पथक घेता बासुदेवाचो सोद. बेरोजगारी विशीं केंद्राची आंकडेवारी चुकीची. आमकां ती ना मान्य, सांगता कामगार मंत्री बाबूश मोन्सरात. पर्यटनाच्या इतिहासात हंगाम सुरू जावचे पयलीं 70% शेक सुरू. शेक धन्यांनी आटयले मंत्री खंवटेचे उपकार. शेळपे मलपण सत्तरी वाठारांतल्या बेकायदेशीर चिरे खणीचेर वाळपय पुलिसांनी घाली धाड. जेसीबी ट्रक जनरेटर धरून सुमार 25 लाख रुपयांची माखणा केली जप्त. आतां पळयात खबरो विस्तारान. ह्यान फुडें कोमनिदाद जागेचो वापर वेगळ्या कारणां खातीर करपाक मेळचो ना. ज्या कारणां खातीर ही जमीन दिल्ली त्याच कारणां खातीर ती वापरप सक्तीचे करतले. हे खातीर कोमनिदाद कायद्यात रोखडोच बदल करतले, अशें मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान मंत्रिमंडळाच्या बसके उपरांत सांगले. कोमनिदाद जमनीचो वापर आता वेगळ्या कारणां खातीर करपाक येवचो ना. ते खातीर कोमनिदाद कायद्यात रोखडोच बदल करतले, अशें मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान सांगले. मंत्रिमंडळाचे बसके उपरांत मुख्यमंत्री उलयतालो. कोमुनिदादीच्या ॲक्टात आमी एक अमेंडमेंट हाडटा, ऑर्डिनन्स पास करून की लँड यूज चेंज करपाक मेळचो ना. ज्या लँड युजा खातीर कोमुनिदादीन लँड दिल्या ताज्याच खातीर ती लँड जी आहा पळय ती यूज करपाक मेळटली. फॉर एग्जाम्पल घर बांदपाक दिल्या जाल्यार घर बांदपाक, एड्युकेशना खातीर दिल्या जाल्यार एड्युकेशना खातीर, इंडस्ट्री खातीर दिल्या जाल्यार इंडस्ट्री खातीर, आनी गव्हर्मेंट प्रोजेक्टा खातीर दिल्या जाल्यार त्या गव्हर्मेंट प्रोजेक्टा खातीर. देयर इज एन इंट्रोडक्शन ऑफ द आर्टिकल 31A बाय द वे ऑफ अमेंडमेंट द गोवा लेजिस्लेटिव्ह डिप्लोमा. स्वातंत्र्य सैनिकांच्या भुरग्यां खातीर आशिल्ली येवजण मातशी बदलल्या. ज्या स्वातंत्र्य सैनिकांच्या घरात एकूय सरकारी नोकर ना तांकां आतां सरकारी नोकरेंत प्राधान्य दितले, अशें मुख्यमंत्र्याचें म्हणणें. स्कीम फॉर प्रोवायडिंग द एम्प्लॉयमेंट इन अ गव्हर्मेंट टू द चिल्ड्रन ऑफ द फ्रीडम फायटर स्कीम मातशी ट्वीक केल्या, कारण एकेच फॅमिलींतल्या तीग जाणांक वांगडाच जॉब मेळपाक लागलेले. फक्त 30 जाण उरल्या ज्याच्या फॅमिलींत एकूय जॉब मेळोंक ना ताका पयली प्रायोरिटी आनी उरलेल्यांक मागीर. म्हणून तशी ती 6 म्हयन्या भितरूच सोंपतली, पण स्किमीन मातसो हें केल्ल्या कारणान कॅबिनेटाक घालता. ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक टीव्ही. गोंय सरकारान युनिफायड पेन्शन येवजण लागू केल्या. सरकारी कर्मचाऱ्यांक निवृत्ती उपरांत दर म्हयन्याक 10,000 रुपया वा पगाराचे 50% पेन्शन मेळटले, अशें मुख्यमंत्र्याचें म्हणणें. गोंय सरकारान युनिफायड पेन्शन येवजण लागू केल्या. सरकारी कर्मचाऱ्यांक निवृत्ती उपरांत दर म्हयन्याक 10,000 रुपया वा पगाराच्या 50% पेन्शन मेळटली, अशें मुख्यमंत्र्यान सांगलें. आयच्या कॅबिनेटान इन प्रिंसिपल अप्रुवल फॉर द इम्प्लिमेंटेशन ऑफ द युनिफायड पेन्शन स्कीम UPS इन द स्टेट ऑफ गोवा. ह्या स्किमीत आमी खास करून द एम्प्लॉईज हू हॅव द एडिक्वेट सर्विसीस वील गेट द एश्युअर पेन्शन ॲटलिस्ट 50% ऑफ द लास्ट 12 months एवरेज सॅलरी एज अ पेन्शन. Minimum pension is ₹10,000 per month will be given to those who have at least 10-year services. Family pension to the spouse will be given at the rate of 60% of the pension. DNS relief and everything. Government of India तो सर्क्युलर 1 एप्रिलच्यान येतलो. त्याच्या पयलीं सेम येयल्या उपरांत आमी गव्हर्मेंट ऑफ गोवाय बी तांच्या खातीर खरें इम्प्लिमेंट करता. गव्हर्मेंट सर्वंटाच्या खातीर म्हणजे जी युनिफायड पेन्शन स्कीम गव्हर्मेंट ऑफ इंडियात घेतलेलो डिसिजन आज गव्हर्मेंट ऑफ गोवा हो इम्प्लिमेंट करता. आयच्या कॅबिनेटात तो पास केलो. ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक टीव्ही. माशेलांतल्या सांतिस्तेव अपघाता उपरांत गायब जाल्ल्या बासुदेव भंडारीचो परतून सोद सुरू केला. पोरणे गोंय पुलीस तशेंच नौदळाच्या पथकान ड्रोनाच्या मजतीन बासुदेवाचे कार बुडिल्ले सांतिस्तेव फेरी धक्याच्या आशिकुशिकच्या वाठारांत ताचो सोद घेवपाक सुरवात केल्या.
31 ऑगस्टाक माशेलांतल्या सांतिस्तेव फेरी धक्क्यार जाल्ल्या अपघाता उपरांत वासुदेव गायब आसा. माशेलांतल्या सांतिस्तेव फेरी धक्क्यार 31 ऑगस्टाक जाल्ल्या अपघातात एक गाडी उदकान गेल्ली. ह्या अपघातात गाडयेंत आशिल्ली चली वाटावली, मात हे चलये वांगडा आशिल्लो ताचो वांगडी वासुदेव भंडारी सापडूंक नाशिल्लो. सांतिस्तेव अपघाताक 1 म्हयनो जालो तरी वासुदेव मात सापडूंक नाशिल्लो. आतां एका म्हयन्या उपरांत पोरणे गोंय पुलीस तशेंच नौदळाच्या पथकान ड्रोनाच्या मजतीन ताचो सोद सुरू केला. सध्या मी असा टोल्टो सांतिस्तेव म्हणजेच रामाची तार ह्या वाठारांत ज्या जाग्यार फाटल्या 31 ऑगस्टाक हांगा एक दुर्दैवी घडणूक घडली. वसुदेव भंडारी हो कलकत्त्याचो एकटो मनीस आपल्या फ्रेंडा सयत हांगा कारीन वतालो तेंच्या फाटल्यान आनी एक कार तेंचो पाठलाग करपाक लागली आनी त्या उपरांत हांगा ह्या फेरी धक्क्याचो अंदाज न आयिल्ल्या कारणान तो थेट उदकान गेलो. फाटलो म्हयनोभर पुलीस ताचो सोद घेताले, मदीं सोद मोहीम थांबयल्ली, पूण आतां नव्यान परत एका म्हयन्या उपरांत परत आतां ओल्ड गोवा पुलीस, फायर फोर्स तशेंच नौदलाच्या सहाय्यान हांगा म्हाज्या फाटल्यान तुमी पळोवंक शकता हांगा नौदलाचे पाणबुडे आयिल्ले आसा, ओल्ड गोवा पुलिसूय वांगडा आसा, फायर फोर्सूय आसा. ते ड्रोनाच्या सहाय्यान खोल उदकान वचोन त्या वसुदेव भंडारी हाचो शोध घेवपाचें काम सकाळच्यान चालू जाल्लें आसा. गोमंतक टीव्ही खातीर सांतिस्तेव टोल्टो हांगच्यान शेखर नायक. राज्यांतल्या बेरोजगारीची आंकडेवारी सरकाराक मान्य ना. गोंयांत बेरोजगारी सगळ्यांत चड आसा अशी आंकडेवारी केंद्रान जाहीर केल्ली. हे फाटभुंयेर कामगार मंत्री बाबूश मोन्सरात उलयतालो. केंद्राची आंकडेवारी आमी मान्य करिनात हे विशीं केंद्रीय कामगार मंत्रालया कडल्यान उलोवप जालां अशें बाबूशाचें म्हणणें. Unemployment data आयिल्लो सर फाटल्या दिसांनी. That is totally wrong. Our commissioner actually had gone to Delhi. They had a meeting with the Labour Minister, Central Labour Minister. He has pointed out this issue. See, this data basically has not come from the Labour Department. Okay. And actually, who should basically the Planning and Statistics Department? They are the people actually who should follow up with them. So this is totally a wrong data, and we don't accept it. Sir, CM is going to Delhi. Yes. Any refunction chances are there? CM Delhi होता. He told you no, there is going to Delhi. So ask him please. No, what is your view? काय खबर असताना कितेतरी? फाटल्या दिसांनी तुम्ही ते इलिगल घरा ते रेग्युलराईज करता म्हटलेली ती खंय आतां खंयची इल्लीगल घरां? काय ती तितून पडल्या खंयची घरां ते सांग खंयची तें सांग. इल्लीगल अमेंडमेंट आहात मरे, रूल आहात मरे, ते चालू आहा मरे. पर्यटनाच्या इतिहासात पयलेच खेपे पर्यटन हंगाम सुरू जावचे पयलींच 70% शेक सुरू करपाक मान्यताय दिल्ल्यान गोवा शेक ओनर्स असोसिएशनान पर्यटन मंत्री रोहन खंवटे हांची भेट घेवन तांचे उपकार मानले. तशेंच ह्या वेळार कलंगूटचो आमदार मायकल लोबोय हाजीर आशिल्ले. टुरिझम इज अ बॅकबोन आणि मेन इंडस्ट्री आणि हे सगळे आमचे शेक भाव जे ट्रेडिशनल गोंयकार ते खरे एम्बेसेडर टुरिझमाचे, जसे वॉटर स्पोर्ट्स शेकवाले. लास्ट इयर नवी पॉलिसी येता आसतना इंटर डिपार्टमेंटल थोडे डिले जाल्ल्या खातीर तांकां डिले जालो खरो, पूण ह्या फाटी सगळ्यांनी बरोबर काम करून मैसेवणी ताणें जो विशय घेतिल्लो तातूंत मुख्यमंत्री आमचो डॉक्टर प्रमोद सावंत ऑल्सो वॉज ऑफ द ओपिनियन दॅट टुरिझमाक कितें जाय ते करून आमी फटाफट करून घेवया. So I think along with us, our Chief Minister also has participated to ensure that these things start on time with quick, speedy cabinet approvals, बाकीचे approvals जाय आशिल्ले ते. Additionally, last year season बरें वचूं ना, पूण तांणी मागिल्लें की बाबा आमची रेट वाडोवं नाका, कित्याक 10% इन्क्रीज एवरी इयर आसता. सो पयलीं आमी ती लास्ट इयरचीच रेट दवरली विदीन द पॉलिसी दवरपाक, आनी वी एन्श्योर्ड दॅट दे गेट दॅट कम्फर्ट. दुसरी, दे आर एबल टू स्टार्ट ऑन टायम. आय एम व्हेरी हॅपी फॉर देम, कित्याक आमचे बारीक लोक हे हँड टू माउथ स्वता काम करून आपले दिसवडो करून ते गोंय खऱ्या अर्थान प्रमोट करतात. मायकल हॅज ऑलवेज बीन सपोर्टिव्ह इन दीज गुड डिसिजन्स अँड म्हाका दिसता आय विश देम ऑल द बेस्ट की सीजन देवा कडेन मागता बरें वतलेंच, बरे टुरिस्ट येतलेच, बट दीस टायम इट इज शेक्स वेटिंग फॉर टुरिस्ट टू नॉट टुरिस्ट वेटिंग फॉर शेक्स. शेल्पे मलपण सत्तरी वाठारांत सुरू आशिल्ले बेकायदेशीर चिरे खणीचेर वाळपय पुलिसांनी धाड घाली. हे धाडीत वाळपय पुलिशेन JCB ट्रक जनरेटर धरून सुमार 25 लाख रुपयांची माखनां जप्त केली. शेल्पे मलपण सत्तरी वाठारांतल्या बेकायदेचे चिरे खणीचेर घातिल्ल्या धाडी संदर्भात वाळपयचो पुलीस निरीक्षक उलोवपाक तयार ना. ह्या प्रकरणाचेर तो कित्याक उलोवपाक तयार ना ते मात कळपाक मार्ग ना. नमस्कार.
सत्तरीन बेकायदेशीर चिरेखाणीचो प्रश्न हा ह्यो परत उद्भवलेलो आसा आनी तेतूनच वाळपे पोलिसांनी धडक कारवाई करत 2 बेकायदेशीर चिरेखाणीचेर जी मशिनरी चलता ही जप्त केलेली आसा. ह्या वेळार सविस्तर म्हायती अशी की वाळपे पोलिसांक 2 बेकायदेशीर चिरेखाण चलता हाजी म्हायती मेळ्ळ्या नंतर वाळपे पोलिसांनी आयतारा 29 सप्टेंबराक सांजे वरांचेर दोनी जाग्याचेर वचून धाड घातली आनी ह्या वेळार जी मशिनरी चिरे काडपाक सुरू आसली ही तेंच्यांनी जप्त केलेली आसा. तेतून मलपण आनी गवाणे सत्तरी ह्या गांवाचो समावेश आसून दोनी बेकायदेशीर चलताली. हेतून गवाणे सत्तरी आनी मलपण सत्तरी हांगासर ट्रक, JCP, जनरेटर तशी इतर मशिनरी आसा ही तेंच्यांनी जप्त केलेली आसा आनी एकूण 35 ते 25 लाख रुपयाची हे मशिनरीचे प्रायज आसा अशें कळटा. ह्या वेळार गवाणे सत्तरी हांगासर जे चिरेखाण बेकायदेशीर चलताली तेतून चिराग दिन बेग रावपी सय्यदनगर वाळपे हाचो समावेश आसा आनी मलपण सत्तरी हांगासर जी बेकायदेशीर चिरेखाण चलताली तेतून वाळपे नुवा कॉलनी हांगातलो नासीर हुसेन जमादार ह्या व्यक्तीचो समावेश आसा अशें कळटा. वाळपे पोलिसांनी दोगांक चौकशी खातीर ताब्यात घेतलेली अशी म्हायती आसा. मात आजुनी वाळपे पोलिसांनी आमकां आजुनी फुडली तपास खंयच्या वण्याचेर चलता हेजी म्हायती आजुनी आमकां मेळिल्ली ना. वाळपेच्यान गोमंतक TV खातीर सपना सांबळे. महाराष्ट्र सरकारान राज्यातल्या देशी गायींक राज्यमातेचो दर्जो दिवपाची घोषणा केल्या. देशी गायींच्या दुधाची मानवी उपयुक्तता, आयुर्वेदिक उपचार पद्धती तशेंच शेण आणि गोमूत्राच्या सेंद्रिय शेतीच्या महत्वाक लागून महाराष्ट्र सरकारान हो निर्णय घेतला. देशी गायींचे संवर्धन जावचे म्हणून महाराष्ट्रातल्या शिंदे सरकाराचो हो महत्वपूर्ण निर्णय आसा. जय श्रीराम गो संवर्धन केंद्र वाळपे गोवा तर्फे आम्ही महाराष्ट्र सरकारान जो निर्णय घेतला की गोमाता हिका राज्यमाता म्हणून त्यांच्यानी घोषित केला आहे, ह्या निर्णयाचे आम्ही गोंयातर्फे खूप स्वागत करता आणि त्या सरकाराचे अभिनंदनू करता. कारण ही काळाची गरज ओळखून महाराष्ट्राच्या मुख्यमंत्र्यान आणि कॅबिनेटान जो निर्णय घेतला हो पूर्ण आमच्या देशा खातीर आणि गोमातेच्या संरक्षणा खातीर हो मोठे पाऊल आसा. आणि ह्या संदर्भाचे मुख्य जे आमचे नेतृत्व करपी पूज्य आपले गोपालमणी महाराज आणि सगळे जे नेतृत्व करपी बाकीचे संत आहा तांकां हेची सगळे क्रेडीट वता. आमी गोवा म्हणून गोंयच्या इतिहासान पयलेच फावट 2014 ह्या गोमाता राष्ट्रमाता ह्या आंदोलनात सहभागी झाले आणि पूज्य गोपालमणी महाराज हे गोंयान असले वास्तव्यात तेंची हांगा गोकथा जाली. ह्या विशया खातीर आमचे गोशाळेन हांगा वाळपय ते 2 दीस असले आणि आचार्य जी असले आणि इतर कार्यकर्ते असले तेंच्यांनी ह्या जागृती खातीर 2014 2 पूर्ण वेळ कार्यकर्ते हांगा गोंयान 2 म्हयने असले आणि आमी संपूर्ण गोंयभर आमकां जसो शक्य जाता तसो आमी जागृती केली आणि गोंयच्या इतिहासान पयले फावट आमी तपोभूमी हांगा पूज्य ब्रह्मेशानंद स्वामीजींच्या मार्गदर्शना खाली थंय आमी फर्स्ट टायम म्हणटा ती पूज्य गोपालमणी महाराजांची थंय गोकथा जाली. म्हणजे गायीचें म्हत्व कितें, गाय कित्याक म्हत्वाची आसा, गायीचे सेवा केल्या नंतर कितें पुण्य मेळटा हे गेले 3 दिसान गोकथा करून तेंच्यांनी सगळ्या गोंयच्या लोकांक भितर एक जागृती घडोवन हाडली. स्मार्ट सिटी संदर्भात गोवा फॉरवर्डान प्रधानमंत्र्याक बरयल्ल्या पत्राची मुख्यमंत्री कार्यालयान दखल घेतल्या अशें गोवा फॉरवर्डाचो सरचिटणीस दुर्गादास कामतीन सांगले. प्रधानमंत्री कार्यालयातल्यान राज्यातल्या शारी उदरगत सचिवांक चौकशीचो आदेश दिल्ल्याची जाप ह्या पत्रात दिल्या अशी माहिती दुर्गादास कामतीन दिल्या. आज दनपारां आमकां एक पत्र आयलें सेंट्रल गव्हर्मेंटांतल्यान. तुमकां याद जातले आमचे अध्यक्ष आदरणीय बाब विजय सरदेसाय हांच्यांनी स्मार्ट सिटी बद्दल सातत्यान हो इश्यू लावून धरलो. ते मागीर रस्त्यांचे इश्यू आसूं, फोंडकोला आसूं, मिसमॅनेजमेंट आसूं, 1 कोटीचो कॅमेरा आसूं, सगळ्या इश्यूचेर ताणें एवरी टायम इश्यूज घेतले. आनी त्या भायर असेंब्लीन विधानसभे भितर आनी विधानसभे भायर आमच्या अध्यक्षान सरकारा मुखार हाडपाचो प्रयत्न केलो की सरकार खंय चुकता आनी करेक्टीव मेजर्स खंय आसपाक जाय. इतले जेन्ना करून कांय उत्तर मेळना सरकारा कडल्यान त्या वेळाचेर 12 जून 2024 आमच्या अध्यक्षान एक पत्र केल्लें. 12 जून 2024 तुमकां याद जाता, तुमकां मिडियाक तेन्ना दिल्लें आमी. देशाचे पंतप्रधान
नरेंद्र मोदीक पत्र केल्लें की स्मार्ट सिटीचे हातून मिसमॅनेजमेंट चालला, भयंकर घोळ चालवा आणि हातून इंटरव्हेन्शन करचें म्हणून. कारण त्या वेळार तुम्ही मिडिया भाव स्वता आपले तुम्ही सुमोटो कव्हरेज करताले, कारण पणजेकारांक इतलो त्रास जातालो. त्या भायर विधानसभेन हाचेर हाफ एन अवर डिस्कशन जाल्लें तुमकां याद जातलें. आमच्या अध्यक्षान विजय बाबान सांगिल्लें की बोट एखादी 18 जून रोडार बोट घेवन वचची पडटली, म्हणजे अशी परिस्थिती येतली म्हणून फाटल्या वर्साक. आणि ह्या वर्सा ती परिस्थिती आयली. त्या नंतर 12 जूनाक जेन्ना पत्र केलें तेन्ना आमी फॉलोअप करताले. आज आमकां पत्र आयलां मिनिस्ट्री ऑफ अर्बन हाऊसिंग अँड अर्बन अफेअर्स हांचे कडल्यान कळोवन आयला की 19 जून जे आमी 12 तारखेक जे पत्र केल्लें, 19 जून 2024 पंतप्रधानाच्या कार्यालयातल्यान एक पत्र गेलें मिनिस्ट्री ऑफ अर्बन अफेअर्साक की हाजेर इन्व्हेस्टिगेट जावचें म्हणून. राजधानी पणजे शारात भिकाऱ्यांची संख्या वाडिल्ली दिश्टी पडटा. एका वटेन मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत टेनंट व्हेरिफिकेशन मोहीम सक्तीची करतलो म्हणून सांगता, पूण दुसरे वटेन भिकाऱ्यांचें कितें? हे लोक काय खंय भाड्याक रावनात? तांची फाटभूंय कितें? हे लोक खंय रावतात? ते करतात तरी कितें? हो डेटा मात कोणाच कडेन ना. पळयात पुराय बातमी. हालीसराक पणजे शारात भिकाऱ्यांचो आंकडो वाडटना दिश्टी पडटा. वाडट्या गुन्यांवकारी घडणुकांच्या फाटभुंयेर मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान टेनंट व्हेरिफिकेशन सक्तीचें केलें. पूण रस्त्याचेर रावपी भिकाऱ्यांचें कितें? तांचें टेनंट व्हेरिफिकेशन कोण करतलो? तांचो डेटा कोण दवरतलो? होवूय एक म्हत्वाचो प्रश्न आसा. कांय म्हयन्या पयलीं कांपालार कांय भिकाऱ्यांक पुलिशेन गांजो तस्करी प्रकरणात अटक केल्ली. तेन्ना फुटपाथार संवसार मांडून बसपी ह्या भिकाऱ्यांची फाटभूंय कोणे तरी तपासून पळोवपाक जाय. एक स्ट्रिक्टली आम्ही पळयल्या की खूप मोठ्या प्रमाणात वेगवेगळ्यो केसीस ज्यो जाता ह्यो वेगवेगळ्या मोठ्या प्रमाणात मायग्रंट्स गोंयांत येवपाक लागलेले आसा. ताज्या खातीर आमकां दिसून येलें. म्हणून 100% टेनंट व्हेरिफिकेशन फ्रॉम आयच्यान सुरवात जाला ते 10 तारखेपर्यंत जातलें. आणि जर टेनंट व्हेरिफिकेशन फॉर्म भरलेलो नसत आणि जरी कोणी दवरला जाल्यार ताका मॅक्झिमम 10,000 रुपया फायन डायरेक्टली पडटली आणि केस रजिस्टर जातली ती वेगळी तेजेर. त्या खातीर 100% कोणाच्या घरात, कोणाच्या फॅक्टरीत, कोणाच्या इंडस्ट्रीत, कोणाच्या आनी खंयच्या शेडीन रावता जाल्यार तांच्यांनी पयलीं व्हेरिफिकेशन करून दवरपाक जायना. केस वेगळी आनी फायन वेगळी आजुनी. मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंतान काल सगळे एसपी बरोबर, सगळे पुलीस खात्यांचे जे एसपी आसात तेंचे बरोबर काल बैठक घेतली. आनीक तितून तेणी अशें एक डिसिजन घेतला की गोंयभर टेनंट व्हेरिफिकेशन कंपल्सरी आसपाक जाय. समज टेनंट व्हेरिफिकेशन जायनासतना समज कोणी आपल्या घरांक इल्लिगली मायग्रंट्सांक दवरता जाल्यार तांकां एक 10,000 सुमार फायन आसतली. हें डिसिजन कालचे मिटिंगेक जालां. पूण गोंयान काही असो घटक, गोंयान काही अशे लोक आसात जे लोक कोणाच्या घरान रावनासतना रस्त्यार रावतात किंवा म्हणत किंवा खंय असो बस स्टँड मेळ्ळो जाल्यार बस स्टँडार, बस स्टॉपार तांकां खंयचो जागो मेळटा त्या जाग्यार रावतात. जशे की काही बॅगर्स असतात, म्हणजे भीक मागून खावपी काही भिकारी असतात. मागीर काही अशे बेवडे अशे असतात जे भीक मागून मागीर रातचे खंय जागो मेळटा थंय न्हिदतात. मागीर काही अशे फुगे विकपी असतात, ते लोक रस्त्यार रावतात. सो रस्त्यार रावपी सुद्दां एक काही असो ग्रूप असो आसा. आनीक हेंचो नंबर सुद्दां गोंयान खूब असो वाडटा, खास करून पणजे शहरांतले. जाल्यार हे जे लोक आसात कसले क्रिमिनल मायंडसेटान आसूंक शकतात किंवा कितेंय क्रायम करूंक शकतात. जाल्यार हे लोक खंयच्यान येयल्यात आनीक तेंचे तकलेन कितें आसूं शकता, जाल्यार हे लोक खंयच्यान येयल्यात आनी तेंचे तकलेन कितें आसा हे कोणाक कोण सांगूंक शकना. आनी तेंच्या हातीन सुद्दां कितें क्रायम घडोवंक शकता. हेंचेर कंट्रोल करपाक लागून सरकारान एक कितें पावल उखलचें. अशें हे जे लोक आसात त्या लोकांचेर सरकारान कितें तरी एक पावल उखलचें. आनीक हेजेर कितें तरी म्हटल्यार ते जे लोक आसात तेंचेर तोडगा काडचो. गोमंतक टीव्ही खातीर पणजेच्यान गौरेश गांवकर. गोंयांत शांतता राखपाचें काम फकत 20% लोक करतात. मात ही दर एकल्या गोंयकाराची जापसालदारकी जावन आसा. सकारात्मक विचार करप्यांचो आंकडो वाडपाची गरज आसा अशें स्पश्ट मत सभापती रमेश तवडकर हांणी उक्तायलें. काणकोणांत जुलूस विशयाचेर जाल्ल्या वादाच्या फाटभुंयेर तो उलयतालो. देशभरांत जगभरांत जे सिच्युएशन जे आसा न्ही, आमी जे इन्सिडंट आमी पळयतात म्हणजे आमी सगळ्यांनीच म्हणजे जगभरांतली शांतता, देशभरांतली शांतता रावपाची, सांबाळपाची गरज आसा. आणि कोण तें डिस्ट्रक्टीव करता, कोण कितें करता आसतना हे सगळें भान दवरून जे आसा आतां लोकशाय जी आसा न्ही, म्हणजे आमी आमची प्रगती करपाची गरज आसा. की नासत जर तशें म्हणजे बेश्टेच लोक जे एक्सायटेड जावपाक शकले, विघटन शक्ती जी आसा
त्यो म्हणजे हांव केन्ना केन्ना ताजें डिस्क्रिप्शन बरें करता म्हणजे सादारणशे 20% लोक आसा न्ही समाजाच्या सकारात्मक दृश्टिकोनांतल्यान उपयोगाक पडटा बाकी 70% लोकांचे आसा तांकां पळयलां की स्थितप्रज्ञ आसता मागीर 50% लोक ताका कांय पडलेलो वचना आनी सादारणशे 15% लोक आसा न्ही डिस्ट्रक्टीव आसा आनी 15% लोक आसा न्ही ते फक्त लोकांचे चिकलपी करपाचे त्यामुळे बऱ्या लोकांची संख्या वाडपाक जाय आनी त्यामुळे दिसांची 30 जावपाक जाय दिसांची 40 जावपाक शकले जाय समाधानूय शांतता आसपाक जाय आनी त्यामुळे ताजे परिणाम जे आसा न्ही आमकां सगळ्यांक पळोवपाक मेळटा. काणकोणा मुस्लिम धर्माच्या लोकांक धमकोवप्या आड खर कारवाय करची अशी मागणी करपी निवेदन काँग्रेसीचो अल्पसंख्या विभागाचो मुखेली नियाज शेख हांणी केल्या. ह्या पुराय प्रकरणाची दखल पुलिसांनी घेतल्या. राज्यांत कायदो आनी सुवेवस्था बिगडची ना हाची आमी दखल घेतले अशें उतर दक्षिण गोंय पुलीस अधीक्षक सुनीता सावंत हांणी ह्या वेळार दिला. आम्ही आयिल्ले मेमोरंडम दिवपाक पयलीं 4 दीस पयलीं ते काणकोण व्हिडिओ पळयल्लो जो व्हायरल जाल्लो वेर वन पर्सन आनी ही ओपनली थ्रेटेंड द मुस्लीम कम्युनिटी आनी सांगपाक लागलो जुलूस ना आनी टोपी घालपाक जायना हे घालपाक जायना सो ते व्हिडिओ व्हायरल जालो वी व्हेरी कन्सर्न आनी मागीर काल परत आनी एक इन्सिडंट जालो कुकडी बाय ते कोणाक तेका 3 जाणांक कोणाक मारलो सो वी आर व्हेरी द काँग्रेस पार्टी एंड आय एज द चेअरमॅन वी व्हेरी कन्सर्न सो वी केम टू गिव अ मेमोरंडम टू द SP to just maintain law and order and असले लोक जो are who give all these provocative speeches and दिता and आमचो Goa which is such a peaceful and a very harmonious and very beautiful state they are spoiling this thing so we just gave a list to please maintain law and order and see that peace and the beauty of Goa is maintained and Goa being a tourism आमची जी economy is on tourism if असले messages गेले बाहेर की सच असे झगडी बिगडी जातात people might get scared to come. So we have to maintain this law and order and peace. All Goa Minority Department, Goa Pradesh Congress Committee चे नियाजी शेख आणि त्याच्याबरोबर आणि त्यांचे पदाधिकारी हे म्हज्या ऑफिसान आयले आणि म्हजे कडेन मेमोरंडम दिल्ले आसा विथ द सब्जेक्ट रिक्वेस्ट फॉर इमिजिएट एक्शन अगेन्स्ट proactive speeches and threats of violence in काणकोणा तालुका. हांवें तांचे रिप्रेझेंटेशन्स एक्सेप्ट केल्ले आसा. वी हॅव एश्युअर्ड लॉ अँड ऑर्डर दॅट वील बी मेंटेन. एडिशनली रिगार्डींग प्रोएक्टिव्ह स्पीचेस तांच्यांनी पयलीं ऑलरेडी कंप्लेंट दिल्ली आसा मायनॉरिटीज जे काणकोणाचे आसा तांच्यांनी आनी तांचे कंप्लेनीचेर आमी इन्व्हेस्टिगेशनूय सुरू केल्लें आसा. So we will not allow any law and order situation to occur. We will see that communal harmony is maintained in the state of Goa and especially in Kankona. We have deployed our police staff, my DYSP, SDPO Kankona, Police Inspector Kankona, staff of Kankona. I have reinforced this with the staff of my district platoons I have given. I have also requisitioned IRBN staff and they are in Kankona area as well as in Kumpoli area and we have seen that the law and order is handled properly and there is no threat to any peace and tranquility in the society. We'll see that the communal harmony is maintained well. सोमारा दक्षिण गोंय जिल्लो हॉस्पिटलांत बरोच बोवाळ जालो. ह्या हॉस्पिटलांत व्यवस्थित नियोजन नाशिल्ल्यान दुयेंतींची तपासणी खातीर गर्दी जाली. उपरांत सुरक्षा रक्षकांनी परिस्थिती नियंत्रणात हाडपाचो यत्न केलो. मजगतीं दक्षिण गोंय जिल्लो हॉस्पिटलांत वेवस्थीत नियोजन नाशिल्ल्यान लोकांचो बोवाळ जाल्लो व्हिडिओ सोशल मिडियाचेर व्हायरल जाल्लो. हॉस्पिटलांत वेवस्थीत नियोजन नाशिल्ल्यान दुयेंत्यांक खूब त्रास सोंसचे पडटा. अशी घडणूक परतून घडची न्हय ताका लागून भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे हांणी लक्ष दिवचें अशी मागणी युवा नेता प्रभाव नायक हांणी केली. आज सकाळी एक व्हिडिओ पळयलो. सावथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलांत कशें मिसमॅनेजमेंट जाता त्या व्हिडिओन दिसून येता. लोकांनी इतले पर्यंत सांगलें की ते सकाळी 5च्यान लायनीन उबे आसा आनी व्हिडिओ सर्क्युलेट जालो तेन्ना म्हाका दिसता म्हाका एक हांवें 10-11 कितें तो व्हिडिओ पळयला. कांयच सिस्टम म्हणटी ना. एक अरेंजमेंट म्हणटा कसो करपाचें आसता तें कांयच ना. सगळ्या लोकांचो ते केओस जावन पडला कित्याक तांकांय बाबड्यांक खबर ना कितें करपाचें तें. आमी लास्ट टायम हेल्थ मिनिस्टराक मेमोरंडम दिल्लो तांच्यांनी येवन इन्स्पेक्शनूय केल्लें. आमकां दिशिल्लें इन्स्पेक्शन जातकीर मातशें सगळें थोडे तरी जाग्यार पडटलें म्हणून अजून पर्यंत कांयच जाग्यार पडूं ना. आमी
मिनिस्टरा कडेन मागता की एटलिस्ट हे बायलांक भुरग्यांक जे थंय येता आनी सिनियर सिटीजन्सांक ह्या सफरिंगांतल्यान पयलीं बेगीनच्या बेगीन रिलीफ दिवचें, कित्याक तांकां थंय खूब त्रास दिता, व्हिडियोनूय ते दिसून आयला. दुसरें आमचें एक सजेशन आशिल्लें की सायमल्टेनियसली थोडो रजिस्ट्रेशन प्रोसेस तुमचो ऑनलायनूय करचो, तातूंत ते फिजिकल लोड कमी जातलो. एटलिस्ट तातूंतल्यान जर टोकन नंबर मेळ्ळे आनी तांकां टायम जर दिलो जाल्यार थोडे लोक जांकां येता ते त्या टायमार येतले आनी बाकीचे थंय जांकां येना तांकां फिजिकली मागीर रजिस्ट्रेशन करपा जाता. सो हातूंत मातसो तांचो फिजिकल लोड कमी जातलो, कित्याक स्टाफाकूय बरें पडटलें आनी दोतोरांकूय बरें पडटलें. हें आमचें एक सजेशन आशिल्लें. आमी हें घेवन सुप्रिटेंडंटा कडेनूय वतले आनी बाकीचोय थंय प्रोसेस सगळो समजून घेतले कितें आसा तें, आनी फुडें हाजेर आमी सुपरवायजूय करतले आनी सगळें सारकें जाय म्हणसर आमी पळयत रावतले. आयज सकाळीं डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलाक एक मातसो बोवाळ जालो, कारण म्हणजे जे पेशंट हांगा आयिल्ले चॅकअपाक लागून तांकां मातशी गर्दी जाली. मेळिल्ली म्हायती प्रमाणे एक तांकां फॉर्म भरपाक मातसो टायम जावपाक लागलो, ताका लागून मागीर बोवाळ जालो. ताजे नंतर रोखडेंच स्टाफान इंटरव्यून करून PROन इंटरव्यून करून जो बोवाळ जाल्लो तांकां सोल्युशन काडलें, ताका सोडवणी केली. सकाळीं एकदम एक बरोबर 1200 लोक सुमार हांगा आयिल्ले, ताका लागून मातशी गडबड जाली अशें PROन सांगिल्लें आसा. आतां सगळें जाग्यार पडला अशें तांचें म्हणणें आसा. राज्यातल्या लोकांच्या भलायके विशीं संवेदनशील आसप गरजेचें, कारण सध्या कॅन्सर दुयेंतींचो आंकडो वाडत आसा. ही खूबच गंभीर गजाल जावन आसा. मात आतां सरकार दर शेनवार आनी आयतारा ब्रेस्ट कॅन्सरा विशीं जागृताय करपा खातीर वावरत आसा. ह्या खातीर सगळ्यांनी सहकार्य करप गरजेचें अशें मत सभापती रमेश तवडकर हांणी उक्तायलां. आजकाल कॅन्सराच्या संदर्भांतलो विशय चालू आसता, विशय करपाक विशय कितें आसा की आज सरकार संवेदनशील आसा म्हणून जे आसा गांवां वचून सरकार दर आयताराक किंवा शेनवाराक वचून जे आसा की ब्रेस्ट कॅन्सर आसूं ती अन्य कॅन्सर आसूं ह्या विशया संदर्भात एक जागृती करपाक शकता. तातूंतल्यान कांय पेशंट मेळ्ळे बी आसा. हाजर काणकोणाक 10-12 पेशंट मेळ्ळे म्हणजे बाकी काही मेळचें ना अशें ना. ती पूर्ण गोंयची हें पळोवपाक जाय. ताजो मारो जो आसा न्ही केवळ एकाच तालुक्याचेर वेगळ्या दिशेन आमी करपाक जाय. त्या दृश्टीन आमी सगळ्यांनीच ताजें सगळ्या पद्दतीचें भान दवरपाक जाय आनी तें जर भान दवरून जर आनी आज आमी प्रेसाच्या माध्यमांतल्यान सरकाराक किंवा अन्य एजन्सीक आमी अवेअर करपाचे प्रयत्न करपाकूच जाय. म्हणजे त्यामुळे ह्या सगळ्या विशया संदर्भात सगळ्यांनीच आमी एक संवेदनशील रितीन भान दवरून जर आसा आमी करपाक शकले जाल्यार म्हाका दिसता ताजो उपयोग एक सरकाराची म्हणजे GMC आसतले, क्लॅरिटी डिपार्टमेंट आसतलो आनी सगळ्यांनीच आपली जबाबदारी करपाची गरज आसा. आनी गोंयांतलें हेल्थ एक वेगळ्या दिशेन आमी इम्प्रूव करपाचें दृश्टीन सगळ्यांनीच काम करता, सरकारान काम करपाचें आवश्यक. गोमंतक टुडे हे बुलेटिन हांगाच सोंपता. हांव समिता तुमचो निरोप घेता. आनीकूय खबरां खातीर आनी खाशेल्या कार्यावळीं खातीर पळयत रावात गोमंतक TV. पारुल यूनिवर्सिटी का ऑनलाइन MBA प्रोग्राम आपके प्रमोशन का एलिवेटर. पारुल यूनिवर्सिटी वडोदरा, गुजरात. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडतात, फकत राजकीय न्हय, सामाजिक सांस्कृतिक. तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडतात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आम्ही लढतात गोंया खातीर. आमचे